हो जाएगा, वाल वाल हो जाएगा, वाल हो जाएगा, ये नहीं हो जाएगा, हो जाएगा नहीं, ये बारिश में बारिश में काम डालेगा इधर बारिश में, ये वॉल तो हो जाएगा, बारिश टूटेगा अभी तो मुश्किल है जिसको तो नेहमी खत्म करने का नेहमी था ना 14 में कुछ था ना 14-15 में कुछ होना था। असलो की हो पूल जो बांधपाक घेतलो तो लेट स्टार्ट जालो आणि आता तर पहिले ते अर्धे काम झालेले असा रोड सुद्धा सारको घातला ते सायडीची जी वॉल आसा ते काम जावंक शकता पण सकयलो जो रोड हा तो म्हाका दिसता पावस जायपर्यंत कामापर्यंत शक्यताच ना जावपाक तशेंच जेन्ना हो रोड कंप्लीट जाल्या नंतर ताका रोडाची टेस्ट करची पडटा जशें ते सांगता पयले ते काम पयले हे पावस सोंपल्यानूच काम स्टार्ट जातलें अशें दिसता म्हाका आणि ह्या कारणान जो सायडीचो जो हे केलो टेम्पररी रोड केलो तो पळय तो आतां ऑलरेडी 2 दिसांनी काबार जालेलो ते सगळे वणके पडलेले आहा त्या रोडार सो म्हाका दिसना आनी लोकांक खूब त्रास जातले आनी कदाचित अशें जालें की तो जर उदीक जर जाल्यार तर मागीर तो संपर्क आहा दोन गांवां मदीं तुटतलो आनी हे रोडाचें काम एक्चुअली पयलीं जावंक जाय आसलें कित्याक म्हणटा सांग हे म्हाका दिसता आमदार रोवलो ह्यो फक्त कमिशना खातीर रोवलो आसलो हे लेट जालें म्हणजे कमिशना खातीर हें काम उरलें आसतलें पयलीं आमदाराक खबर नासतली बाबा पावस आतां पडपाचो आसा किंवा PWD हांकां खबर ना पण खंय तरी रगाटलें काम आमदार म्हळ्यार रगाटलें आनी हें आतां हें करप हाजे वयल्यान गाडयो सोडप म्हणजे मातशें डेंजर आसा आमी सादे घराचो स्लॅब जाता 22 दीस तरी आमी हें करता दवरता हेजेर म्हाका दिसता आमदारान हें सांगता पळय आमदार ओपन करता आमदाराक रायट आसा ओपन करपाक पूल ह्यो एक्चुअली हेका जावंक जाय 22 दीस जावंक जाय आनी आतां तुमी पळयता आसतलें कितें आमी गेल्या हेका येयल्ले आमदारा वांगडा येयल्ले केन्ना आश्वासन दिल्लें जेन्ना हे पूल बांदता पळय निवडून येयलो काय पूल बांदता म्हूण सांगलेलें आतां तो निवडून यो परत हे रोवपा खातीर हे नाटकां करता सगळीं अशीं आतां लेट ही कामां करता पळय निवडून परत हें करपा खातीर लोक हुशार आहात ते जाणा आतां कितें करपाक जाय पळय ते बरोबर जाणा ते करूनय लोक दाखयतले लोकांक हांव मागणी करता हेंच्या लोकांक सगळ्यांक की हे हाल अशें करूंक जायना पेडणेकरांचे हाल करता असल्यानी मुद्दाम म्हूण हें करता अशें जाल्लें आसा हें आनी हे हांव म्हणटा आतां पावस येवच्या हे जावंक जाय आसलें एक्चुअली कितेंच जावंक ना हेंच्यान बेगीन ओपन केल्यार सुद्दां डेंजर आसा तुमी पळोवपाचें खंय कितें मिडिया मार्फत तुमी दाखोवपाचें आमी सद्या चांदणे लसापूर जो नवो ब्रीज बांदता त्या ब्रिजाचेर आसा आनी हांगा जर पळयत जाल्यार काम हे खूब स्लो आसा आनी हे काम म्हाका दिसना की ह्या म्हयन्यांत किंवा फुडल्या म्हयन्यांत कंप्लीट जातलें अशें खरीच लोकांची हांगा खूब गैरसोय जातली अशें म्हाका दिसता तरी पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता की PWD खातें आसा तेंच्यांनी हांगा येवन
सायड इन्स्पेक्शन करपाचें आणि लोकांची जी गैरसोय आहा ती दूर करपाची. जो तेंच्यांनी एक टेम्पररी जो रोड केल्लो आसा हो रोड सुद्दां पावस पडल्या कारणान एकदम भरोन उदक वयता तुज्या आनी गाडयो सुद्दां वचपाक ती भरपूर त्रास जातले. आतां इतलो पावस पडटा आनी फुडें पावस खूब पडपाचो आहा, ताका लागून तेंच्यांनी जाता तितलो बेगीनच्या बेगीन हेचेर लक्ष घालून हे जी गैरसोय आहा दोनूय गांवाची हसापूर आनी चांदेल ती तेंच्यांनी मोकळी करून दिवपाची आनी काम जाता तितलें फास्ट करपाचें इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. आणि सध्या पळय सोशल मिडियाचेर हे जेन्ना व्हायरल जाले पळय रस्तो व्हांवन गेलो आणि त्या सोशल मिडियाचेर काही लोक म्हणटा की कांयच गैरसोय जावची ना, ताका पर्यायी रस्ते आसात. हेचेर कितें सांगूंक सोदता तुमी? पळोवंक गेल्यार हांगा पर्यायी रस्तोच दिसना. जो पर्यायी रस्तो केल्लो तेंच्यांनी तोच आतां पावसान सगळो भरलेलो आसा. जे पावसाचे 2 दीस जालो पावस पडला, पूण ज्या 2 दिसान जो पावस पडला त्याच पावसान जर तो पर्यायी रोड पळयत न्ही जाल्यार तो सारको पाण्यान भरलेलो आसा. थंय आनी पर्यायी रोड ना. दोनूय गांवाचें कनेक्शन आसा येवपा वचपाचें हें खंय तरी म्हाका दिसता आनी 4 दिसांनी किंवा 8 दिसांनी हें बंद जातलें अशें दिसता. ताका लागून तेंचे जाता तितलो हो रोड बेगीनच्या बेगीन काम करून दोनूय गांवांक येरादारी करपाक मोकळें करपाचें.